कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं आमचें कारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं आमचें कारण कार्मेल किरण पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव दैवीक मिसाळ हाडूं बेसांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव दैवीक मिसाळ हाडूं बेसांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं आमचें कारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं आमचें कारण कार्मेल किरणाच्या सर्व प्रेक्षकांक हांवें करचो प्रणाम हांव सतमंता म्हणल्यार ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक हांव स्वागत म्हणटा हांव सोदवंता म्हणल्या त्या मागण्याचे निमाणी उतराचे वयर आमी थोडो विमर्शो करतले आनी प्रत्येक जावन निमाणी उतरां जावन आसात बवरतसो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडेचें जिवनपण शस्त्रांचें जिवीत आमेन ह्या उतरांचेर आमी आज थोडो नियाळ करतले बवरतसो एकतार म्हळ्यार कितें बवरतसो एकतार सांगतना दोन रितीर आमी हो एकतार आमी पळोवंक जाय पयलें जावन आसा एकतार बवरती पयले सुवातेर
बावर्त वा पवित्रपण करच्या वस्तूंचो एकतार वा पवित्र करच्या देणयांचो एकतार. दुसरें जावन आसा पवित्र जाल्ल्या व्यक्तींचो एकतार. त्या देखून दोन रितीर आमी अर्थ करूंक जाय आमचो बावर्ताचो एकतार आमी सांगतना. पयलें जावन आसा एक बावर्त करच्या त्या देणयांचो वा वस्तूंचो एकतार. हाज्या विशयांत आमी थोडी जाणवाय जोडून घेवया. पयलें अशें सांगतना पयलें जावन आसा आत्मीक देणयांचो एकतार. आमची सुरविल्ली पवित्र सभा आमी पळयत आसतना प्रत्येक जावन आपोस्तलांच्या कृत्यार आमी पळयत आसतना ही सर्व लोक एकठांय जातली, जमो जातली, एक जातली. पवित्र उंडो मोडच्या त्या पवित्र बलिदाना वेळार त्या देखून एकठांय जावन आसा पवित्र वा येवकरिस्तांत आसलो तो एकठांय. आम्हा सर्वांक पवित्र करचो तो येवकरिस्तांत आसलो तो जमो वा एकठांयपण. दुसरें जावन आसा बावर्तांचो एकठांय. बावर्ताचो एकठांय सांगल्यार आपोस्तलांत तावन मेळिल्लो तो बावर्त, आपोस्तलांत तावन परगट केल्लो तो बावर्त. हो बावर्त उसारच्या सर्व व्यक्तींनी सांगाता मेळोवन बावर्त उसारता आसतना जावचो तो एकठांय. हो जावन आसा भोव पवित्र एकठांय आनी भोव ग्रेस्त एकठांय. तिसरें जावन आसा साक्रामेंतांचो एकठांय. साक्रामेंतांचो एकठांय सांगतना जायते 7 साक्रामेंत इगर्ज मातेन वा जेजू क्रिस्तान इगर्ज मातेक दिल्यात आनी ह्या साक्रामेंता द्वारे आमकां पवित्र करता. ह्या साक्रामेंता द्वारे कृपेच्यो जरी आमच्या जिवितांत वळटात आनी देवाची विस्तार आशिर्वाद आनी बेसांवां आमच्या जिणयेंत येतात. त्या देखून बावर्ताचो एकठांय सांगतना ह्या साक्रामेंतां द्वारे जावचो तो एकठांय. साक्रामेंत घेवन या परत साक्रामेंता द्वारे जेजू क्रिस्ताक मेळोवन आमचे आध्यात्मीक जिवीत उर्जीत करतना जावचो तो एकठांय. आनी एक जावन आसा देण्यांचो एकठांय. पवित्र आत्मे द्वारे जायती देणी लोकांक देंवता आनी पवित्र आत्मो आपल्याच देण्या निमती इगर्ज मातेक पवित्र सभेक प्रमुख करता वा बळादी करता, ताका जीव दिता आनी लोकांक आपलीच देणी दिवन इगर्ज माता आनीक बळवंत करता आनी इगर्ज मातेचे सेवेक तो पवित्र आत्मो तयार करता. त्या देखून बावर्तांचो एकठांय सांगतना आमकां पवित्र करची, आमकां बळ दिवची, आमकां बळवंत करचो तो पवित्र आत्म्याच्या देण्या द्वारे आमकां सर्वांक लागीं हाडतना जावचो तो एकठांय. त्या देखून बावर्तांचो एकठांय म्हळ्यार पवित्र करच्या वा वस्तूंचो वा देण्यांचो एकठांय. दुसरें जावन आसा संवसारी आनी सरगार आसच्या पवित्र सभेचो एकठांय. हाज्या आदीं एका वस्परांत हांवें तुमकां सांगलें पवित्र सभा आमी सांगलें केवल ह्या संवसारांत आसचो लोक मात्र न्ही, पवित्र सभा आमी सांगलें ह्या संवसारांत आसल्यो इगर्ज्यो मात्र न्ही, पवित्र सभा आमी सांगल्यार ह्या संवसारांत आसले सर्व लायक धर्म भाव भयणी याजक वा बिस्त मात्र न्ही. पवित्र सभा आमी सांगल्यार ह्या संवसारांत आसलो लोक, पवित्र स्थान घेतलो हर एकलो व्यक्ती आनी सरगारा जात देवा बापा ते एक जाल्लो सर्व लोक सांगाता कुडसण जाता पवित्र पवित्र इगर्ज आनी अशें सांगता पवित्र सभाचो एकठांय सांगतना सरगार आसल्या ते सर्व पवित्र सभेचे सांदे आनी आमा सर्वांचे तो एकवट अशें जाता पवित्र सभेचो वा एकठांय. आनी अशें सांगतना ह्या दुसऱ्या विशयांत उलयत आसतना हांगासर बावर्ताची विनवणी आसात. सरकारांत आसले ते सर्व आमचे भाव आनी भयण, आमचे पुर्वज, भाग्यवंत, सांत आनी सांत्रिण्यो हर एकलो आपल्या संवसारांत असल्या व्यक्ती खातीर पळयतात आनी ह्या संवसारांत असल्या आमा सर्वां खातीर विनवणी करतात. आनी ही जावन आसा भक्तांचो एकठांय बावर्ताच्या विनवण्या द्वारे. आनी एक जावन आसा भक्तांचो एकठांय संवसारांत असल्या सर्व लोक आपलें जिवीत बऱ्या रितीन जियोवन भक्तीपणान जियोवन त्याच पवित्र सभेची शिकवणे प्रमाणे जियोवन पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बरोवन पवित्र सभेत एक जावन आसचो तो भक्तांचो कोर वा भक्तांचो जोमो अशें हांगा जावचो हो एक एकठांय.
अनेक जावन आसा मरण पावल्या व्यक्तींचो एकतार. जायते फावटी आमी चिंचे जावन आसा मरण सांगतना जनन आरंभ मरण अंत्य. जर तर क्रिस्ती सभेंत पवित्र सभेंत आमी पळोवंक गेल्यार मरण सांगतना अंत्य न्हय बगार एक उतरावणी आनी मरण सांगतना मरणांत जावचो तो एकतार वा एकवट अशें सांगतना हर एकलो व्यक्ती ह्या संवसारांत बरें जिवन खंयचे कसलीच पाताक नासतना वा पातकां रडोवन पातकांचे बोगसाणे घेवन नितळ काळजांत तो मरण पावता आनी हो मनीस भाग्यवंतपणाच्या वा शांतीपणाच्या जिवितांत आसलो आनी सर्वां पाटी परत एकठांय जावचें जेजू क्रिस्तांतय अशें सांगता. भावार्थाचो एकठांय सांगतना देवा मरण पावले सर्व व्यक्तींचोय एकठांय आनी ही सर्व व्यक्ती देवा थंय एक जाल्ल्या उपरांत सर्गार चडल्या उपरांत आम्हा सर्वां खातीर मागोवन कृपेचो शिवोर धाडचें ती काम करनासात. हो जावन आसा मरण पावल्या व्यक्तीचो एकठांय. अशें जायत्या रितीर आमी पळयता भावार्थाचो एकवट भावार्थाचो एकवट जायत्या रितीर. अशें आमचें क्रिस्ती जिवीत क्रिस्ती जीवन केवल म्हज्या वयर हुंदून आसना केवल म्हज्या एका व्यक्ती थंय हुंदून आसतना बगार हांव जावन आसा एक समाज. हर एकलो व्यक्ती जावन आसा एक समाज आनी ह्या समाजेंत हांव एकलो मात्र न्हय आमी सर्व सांगाता आसा. जायत्या रितीर आमी सर्व सांदे जावन आसा आनी भावार्थाचो एकठांय भावार्थाचें एकवटपण आमी करता. आनी अशें केवल आयतार मिसाक वचून केवल एक दीस मात्र आमी भावार्थांच्या एकठांयपणांत एकवटपणांत आमी जमो जायना बगार आमच्या जिविताच्या हर एक घडयेंत हर एक वेळार जर तर आमी भावार्थांत आमी जियेता बरें करता आमी ह्या भावार्थांच्या एकवटपणांत आमी जियेता. दुसरें जावन आसा सतपंतां पातकांचें बोगसाणें. जायते फावटी क्रिस्ती लोक सतपंतां पातकांच्या बोगसाणें म्हणून सांगतना आमी जायतीं सवालां आमी विचारता. आदी मागा जायतो लोक कुमसारीक वेतलो आतां लोक कुमसाराक तितले चड मापान येना म्हणल्यार दुर्सवणें हांवें सबार फावटी हांवें आयकलां. आनी अशें लोकां लागीं उलयता आसतना लोक सांगता आमी कित्याक वचून पाद्र्या लागीं आमी कुमसार जायचे. हांव नीट देवा लागीं कनेक्शन करता हांव नीट देवा लागीं म्हजे पातकांचे बोगसाणें मागता म्हाका येजा कित्याक असलीं जायतीं उतरां हर एकल्यांनी आयकून आसूंक पुरो. पूण जर तर आमी हांव सतमंतां म्हणल्यार मागणें आमी म्हणटा जर तर आमच्या घरांनी वा मिसाच्या वेळार आनी हर एक फावटी आमी आमचो भावार्थ आमी विचारता सतमंतां पातकांचें बोगसाणें हाजो अर्थ कितें. हाजो अर्थ पयले सुवातेर पातकांचें बोगसाणें आमकां मेळटा पवित्र स्थानाद्वारे. हर एकलो व्यक्ती पवित्र स्थान घेता आसतना ताज्या जिवितांत घडिल्लीं वा केल्लीं सर्व पथकां ह्या पवित्र स्थानाद्वारे ती धुवन काडून येता. त्या देखून पवित्र स्थान केवल आम्हा सर्वांक इगर मातेचे सांदे करता मात्र न्ही पवित्र स्थान हर एक व्यक्तीच्या जिवितांत केल्लीं ती सर्व पथकां धुवन काडटा. त्या देखून आमी पातयेणी दवरता पवित्र स्थानांत आनी पवित्र स्थानांत मेळच्या त्या पातकांचे बोगसाणें वयर आमी आमची पातयेणी दवरता आनी हीच पातयेणी आनी आमचो भावार्थ आमी सतमंतां म्हळ्यार मागण्याद्वारे आमी उसारता. दुसरें जावन आसा इल्लें कश्टांचें. तें जावन आसा पातकांचें बोगसाणें आमी जोडचें साक्रामेंताद्वारे कुमसाराच्या साक्रामेंताद्वारे. जर तर आमी पोरण्या सोल्यांत आमी नव्या सोल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार जेजू क्रिस्त ताज्या आपोस्तलांक अधिकार दिता. जो कोणाची पातकां तुमी बोगशितल्यात ती बोगसतली आनी जो कोणाची पातकां बोगसिनात ती बोगसाशिनात. जेजू क्रिस्त ताज्याच उतरांनी पदवी ताज्या आपोस्तलांक दिता पातकां बोगसूंक आनी वा पातकां ना बोगसूंक. आनी हीच पदवी आपोस्तल धर्मदुतांक
आपोस्तल ताजे उपरांत ताणें वेंचून काडल्या लोकांक दितात आनी ते जावन आसा धर्माध्यक्ष आनी हर एकलो याजाक धर्माध्यक्षांत हीच पदवी तो घेता त्या देखून हर एकलो याजाक आपल्या धर्माध्यक्षांत आनी धर्माध्यक्ष आपल्या ऑर्डिनेशनांत वा आपोस्तलांत हीच पदवी घेवन आसता त्या देखून ही सावी बोगसाणें दिवची सावी जेजू क्रिस्तस आपल्या आपोस्तलाक दिता आनी आपोस्तल धर्माध्यक्षाक आनी धर्माध्यक्ष हर एक याजकाक दिवन बोगसाणें दिवचें तें एक विशिश्ट पदवी तो लोकांक दिता त्या देखून आमी जर तर एका याजकांतय खुमसार जावंक गेल्यार आमी उडास दवरूंक जाय पातकां बोगसूंचें तें देणें आनी पदवी जेजू क्रिस्तानच दिल्ली ती पदवी आनी ही पदवी यासाक आपल्या जिवितांत साक्रामेंतान द्वारे कुमसाराच्या साक्रामेंता द्वारे लोकांक तो दिता आनी लोकांक तो पवित्र करता आनी हीच बचवणी आमी परत करता हांव सतपंतां पातक्यांचें बोगसाणें तर सर पातकां आमकां बोगसूंक साध्य आसा गी जर तर इगर्जमातेच्या शिकोण्या द्वारे आमी पळोवंक गेल्यार थोडी पदकां बोगसूंचो अधिकार हर एकल्या याजकाक आसना थोडी पदकां आमी सांगता रिजर्वड सीन वा विशिश्ट रितीची पदकां केवल धर्माध्यक्षाक आनी थोडी पदकां केवल रोमांत आसलेल्या पापसाहेबाच्या अधिकारार आसतात जो कोण इगर्जमातेचो विरोध वेता इगर्जमातेच्या शिकोण्या विरोध शिकयता इगर्जमातेक पब्लीक रितीन तिरस्कार करता आनी इगर्जमातेक सांगता वा पापसाहेबाक जायत्या रितीन करता थोडी कारणां आसात हांकां सर्वांचे विशिश्ट रितीचे बोगसाणें केवल पापसाहेबान वा थोड्या कारणांत वा थोड्या विशयाचेर धर्माध्यक्षतावन मात्र जोडून घेवचो तो अधिकार केवल 6 वर्सां जावन एबॉर्शन वा गर्भपात केल्लें तें पाताक बोगसूंचो अधिकार केवल बिस्पांक मात्र आसलो आनी थोड्या दियासिजेनी हें बोगसाणें दिवचो तो अधिकार बिसाहेब सर याजकांक दिताले आनी थोड्या दियासिजेनी केवल विंचून काडल्या थोड्या याजकांक मात्र हो अधिकार आसलो पूण आतां पापसाहेबान हो अधिकार सर्व याजकांक दिला गर्भपात वा एबॉर्शनचे पातकां बोगसूंक त्या देखून बिस्प वा पापसाहेब पदकांच्या बोगसाण्या विशयान उलयता आसतना जेजू क्रिस्तान दिल्ली ती पदव्यांचो अधिकार आनी चलावण तांणी करतात चलावण लोकांक बरेपण हाडच्या खातीर आनी लोकांक शांतीपणाच्या वाटेन जिवोवच्या खातीर तिसरें जावन आसा कुडीचें जिवंतपण हर एकलो व्यक्ती आमी मरण पावल्या उपरांत आनी ती मरणाची निमाणी रीत जर तर त्या मरणाच्या अखेरच्या रितींत आमी जर तर गमन दिल्यार जायती बरी उतरां आनी इगर्जमातेची शिकोवण आमी आयकता पूण जायते फावटी आमी आमच्या सिंतिमेंतांत आमी बरोवन आसल्या वेळार याजकांनी वाचची ती उतरां आमी चड गमन दिवन आसूंक ना जावंक पुरो पूण मुखल्या फावटी जर तर आमकां एक चान्स मेळ्ळ्यार याजकांनी ती वाचची ती उतरांचे वेळ थोडो गमन आमी दिवया हर एकलो क्रिस्ती व्यक्ती पात येता की आपूण मरण पावले उपरांत पुनर्जिवंतपण वा कुडीचें जिवंतपण आसतलें कसली कूड आमकां ती लाभतली म्हणल्यार सवाल जायते फावटी आमी विचारून आसूंक पुरो थोड्यांनी म्हज्या लागीं विचारलां कुडीचें जिवंतपण अशें सांगतना खंयच्या प्रायाची कूड म्हाका मेळटली हांव 60 वर्सांचो प्रायवंत म्हाका 60 वर्सांची प्रायेची कूड मेळटली गी वा म्हाका 25 वर्सांच्या प्रायेची कूड म्हाका मेळटली असली जायती हास्यास्पद सवालां हांवें आयकल्या पूण कुडीचें जिवंतपण म्हळ्यार कितें आनी तें सर खंयच्या वेळार जातलें कुडीचें जिवंतपण जातलें निमाण्या दिसा कशें जेजू क्रिस्त आपल्या पदवेंत आनी आम्हा सर्वांक जर्ती करच्या खातीर येतलो तो व्हड सर्व लोकांचें कुडीचें पुनर्जिवंतपण जातलें पूण आमी विचारूंक जाय कसली कूड आमकां लाभतली
जायते पावटी आमच्या ह्या मासा रक्ताची कूड आमकां लाभतली गी. सर जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपण जाल्ल्या कुडीच्या विशयान आमी एक नदर मारल्यार ती एक विशिश्ट रितीची कूड. पूण हर एका आपोस्तलांक पळयल्यान तांकां कळीत असले वस्तू जावन आसा जेजू क्रिस्ताची वळख तांणी धरली. पूण त्या कुडीची लक्षणां दुसरींच आसली. आमी सांगता ग्लोरियस बॉडी, हे दुसरेच रितीची विशिश्ट रितीची कूड. पूण त्या कुडीन जेजू क्रिस्तान पियलो गी, जेजू क्रिस्तान काण केलें सेवलें गी खंडीत जावन. त्या देखून एक दुसरेच रितीची कूड आमकां लाभतली. जेजू क्रिस्ताची पुनर्जिवंतपण जाल्ल्या वेळार आसली ती त्याच रितीची कूड आमकां लाभोंक पुरो. तर कुडीचें पुनर्जिवंतपण म्हणल्यार ताजे उपरांत जावचें कितें? कुडीचें पुनर्जिवंतपण सांगल्या उपरांत ह्या निमाण्या दिसा जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार सर्व मरण पावल्ले व्यक्ती आपल्या आपल्या कुडींत पुनर्जीवन जातले. पुनर्जीवन जाल्ले उपरांत बरे मनीस सर्गराजाक जेजू क्रिस्ताचे सुखांत वांटेले जातले आनी ह्या संवसारांत केल्ले लोक ह्या संवसारांत जावन बरें संवसारांत बरें करणाटे लोक आनी खोट्या जिवितांची येयल्ले लोक ख्यास्तीक वळख जातले. त्या देखून हर एकल्याक आमकां कूड लाभतली म्हणून विश्वास आनी भावार्थ आमी उसारता. आनी निमाणें जावन ससनाचें जिवीत. ससनाचें जिवीत म्हूण आमी सांगतना प्रत्येक रितीर थोडे विशय आमकां आमी उडास हाडूंक जाय. प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसारीक निमाणे पावटी वा अंतीम वेळार येवच्या वेळार वा आपल्या दुसऱ्या येण्यांत आयिल्ल्या वेळार प्रत्येक जावन पयले सुवातेर आमी आमच्या कुडीन द्वारे आमी पुनर्जीवन जातले. दुसरें तो नीत करतलो आनी हो नीत जावन आसा आमी जियेल्या जिविता द्वारे. जर तर हांव बरें काम हांवें केलां म्हज्या जिवितांत, बरें जिवीत हांव जियेलां आनी बऱ्या रितीन ह्या संवसारांत हांव जियेतां वा पाड रितीन हांव जियेलां, हाजी नीत करचो जावन आसा जेजू क्रिस्त. दुसरें जावन आसा सर्ग. जर तर बरें केल्लो व्यक्ती सर्व सर्गराजांत देवा बाबाच्या सुखांत वांटेली जातली. पूण सर्ग खंयच्या रितीर आसतलो, कसो आसतलो? सर्गराजांत देव आसल्या निमती सर्गराजांत संतोश आसतलो. जायत्या रितीची पिंतूर आमी पळोवन आसोंक पुरो. ती सर्व पिंतुरांस खंडीत जावन सर्गराजाचें वा सर्गाचें एक हर एका रितीर विशिश्ट रितीर पिंतूर करूंक साध्य कोणाकी जावचें ना. तिसरें जावन आसा पुलगत्र वा शुद्धीकरण जावचो जागो. पुलगत्र वा शुद्धीकरण जावचो जागो हर एकल्या व्यक्तीक मरण पावल्या उपरांत पातकांचे बोगसाणें जोडुल्ल्यांक पूण आनीक शुद्धीकरण जावंक आसच्या व्यक्तीक आसतो तो जागो. आनी जेजून आपल्या दुसऱ्या पावटी आपल्या दुसऱ्या येण्यांत ह्या संवसाराक आयले उपरांत असलो जागो आसचो ना. कित्याक हाजे उपरांत आसतले केवल सर्ग आनी येवकोंड. आनी चवथें जावन आसा येवकोंड. खंडीत जावन ह्या जाग्याक आमी वचोंक आमी तयार आसचे ना. येवकोंड जावन आसा एक जागो म्हणून सांगच्या बदलाक ही एक जिवोवची रीत म्हणून आमी सांगयत. एक सिच्युएशन खंयसर देवाचे आशिर्वादां नातिल्ली देवाचे आशिर्वादां नातिल्ली व्यक्ती जिवोवचो तो जागो. आनी अशें थंय जातली दांत किल्लोवणी, रुदान, रडणें रुदान अशें उतरां आमी वांजेलांत आमी जायते फावटी आमी वाचल्यात. त्या देखून हर एक फावटी आमी सतमंता उसारतना हीच आमची भावार्थ आमी देवा ते उसारता आनी जेजू क्रिस्त ते उसारता. आम्हा सर्वांचो भावार्थ सोडोवन दी, वाडोवन दी आनी आमच्या भावार्थांद्वारे हर एका दुसऱ्या लोकांकी आमी जेजू क्रिस्त ते वणडची सकत आम्हा सर्वांची जावं दी आनी आमच्या जिविताच्या आखरेक देवाच्या समोर रावन ताज्या सर्गराजाक मेतेर जावन ताजो संतोश आम्हा सर्वांचें करचें तें बागी जिवीत आम्हा सर्वांचें जावं दी. तुमकां सर्वांक कार्मेलीत फ्राद जेजू बाळकाचें पूर्ण क्षेत्र भिकर नकटे हांगा तावन करचो. नमान देव बरो दिसते.
चेरगाल वाळय कुरपेस वेंगे तुझ्या सदा सांभाळ गो Jesu barka nama tuka Jesu barka वंदन तुका बेसावम चेरगाल वाळय कुरपेस वेंगे तुझ्या सदा सांभाळ बेसावम चेरगाल वाळय कुरपेस वेंगे तुझ्या सदा सांभाळ देवपोन सांडून आयलो या संवसारी मनशारूप घेतली मोरयेद्वारी पातकान बुडलेल्या तुझे परजे उदेवन आयलोय तूं सूर्या परी देवपोन सांडून आयलोय या संवसारी मनशारूप घेतली मोरयेद्वारी